जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेजू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेजू लागी आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज 26व्या दिसाच्या आराधनांत फादर नॉयल मस्करेनस आज आमकां शिकोवन दिवन ह्या आराधन ते मुंदरून व्हरतले. आज देवाक आमी अर्घा दिवया कित्याक आमी जेजूच्या जल्माच्या दिसाच्या परब जल्म दिसाचे परब आचरण करूं लागीं लागीं पावते आसा. ह्या दिसांनी तुमी जण एकले बिजी आसात जावं फ्रो घरदारां गोठो करच्यांत जावं फ्रो कुसवार करच्यांत जावं फ्रो थोड्या फंक्शनांत जाल्यार तांतूंतल्यान ह्या वेळार मागण्यांक तुमी थोडो वेळ दितात. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बेसांवांनी भरूं दी आनी ताचे दैवी सक्तेन दैवी सक्तेन आनी पदवेन तुमकां जण एकल्यांक तो भरूं दी. आज उतार म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 एकडे वाचया आमी. तुम्ही संसाराचो उजवाड तुम्ही संसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना कोणी मनीस दिवो पेटवून कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशा पंदा दवरिना कळशा पंदा दवरना बगार घरांत असल्या समेस्तांक बगार घरांत असल्या समेस्तांक उजवाड जायचो दिवटणेर दवरता दिवपणे दवरता. म्हणजे मग न्हू एक घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. सुमार वर्सां पयले एका भयणीन ताची बी ताची कोडू घडिता म्हज्या लागीं म्हणा लागले. एक काजराक तांचो दीस थारयलो. जोडे सुमार 2 वर्सां मोगार आसली. सगळे बऱ्या रिती मोगान आसली. भायल्या गांवांत आसली ती इंडियांत आयली. सगळे काजराचो दीस लागीं पावलो आनी काजराची एका हप्त्या पयलीं एंगेजमेंट. त्या एंगेजमेंट हांव गेल्लो त्या एंगेजमेंटाक भोव आपुरबायेन ग्रँड सेलेब्रेशन आनी काजराच्यान की बरें एंगेजमेंटाक तांणी खर्च केला. सो ही भुरगीं इतले हॅप्पी इतले समाधान इतले खुशालकाय की म्हळ्यार इतले एन्जॉय करून ते एक एंगेजमेंटाची सेरेमनी जाली. दुसऱ्या दिसा खंयच्या विशयान ताणें म्हाका कॉल केल्या वेळार हांव म्हणलें की देवा करगा बरो तुका एक घोव मेळ्ळा
एक काजाचो बरो चरको मेळ्ळा तुका मात्र न्ही की तुमच्या काजाराची नंदन जावन दी बापूरबाईची कुशालकाय काल पळयले हांवें तुमच्या जिवितांत तसोची कुशालकाय मुंदरून व्हरून दी. सडनली हे भुरगे रडोंक लागले, जायते रडोंक लागले, इतले हुसक्यो हुसक्यो रडोंक लागले गे. ब्रदर त्या खातीर हांवें तुका कॉल केल्ले. हांवें कितें जालें खरें इतलें एन्जॉय करनासले, हे हॅपी मुडार आसले, संतोशान आसले, कुशालकायेन आसले. येस ब्रदर, हे 2 वर्सां आमच्या मोगात एकांचो एक कळंक येवंक ना. प्लस हे 2 वर्सां कितेंय करी जाल्यार आमी सांगाता म्हणून करते आसा. हे 2 वर्सांनी आमी केदीच एकामेकाक रागार जाल्ली ना. आनी टील काल एंगेजमेंट जावन परत जाली सांज पर्यंत आमी बिलकुल रागार जावंक ना. जाल्यार एक घडीत म्हज्या जिवितांत अशें घडलां की कित्याक म्हळ्यार हांव भरपूर काजाराचे तयारी आसले, कुशालकाय काजार लागीं आयले. एंगेजमेंटाच्यान की काजाराक हांव चड आशो नासली कित्याक त्या सुमया सांगत आमी सुमयाच्या समोर आमी दोगांय जाणां भास दिता. मात्र न्ही आमचो फुडो आनी बेसांवांनी भरतलो हे सगळें चिंतून वर्ती कुशालकाय तयार हांव आसली. काल सांजेर हांवें काजाचो भुरगो जायते पियोन आसलो ब्रदर. ते व्हडलें हर्ट फील म्हाका जालें. कित्याक म्हळ्यार हांव पियोन जो म्हणना म्हज्या जिविताची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. हांव एक बापायनातले भुरगें. म्हजो बापूय हेवी ड्रंकर आसलो आनी हांव 6 वर्सां आसतना म्हजो बापूय मरण पावलो. म्हज्या डॅडीक हांव चड आशो नासली, एक मोग जाय म्हणून हांव लाल्यो नासली. तसल्या संदर्भार 6 वर्साच्या प्रायेचेर हांव आसतना डॅडी म्हाका सोडून गेलो. ती एक कांतवणी त्या काळजान पडलो घाय. कित्याक ल्हानपणांत हांव कितलो पियाला म्हजो डॅडी उखलतलो, म्हाका किस दितलो, पटलून धरतलो. हे सगळे डॅडीची घडीत आजुनूय म्हज्या जिवितांत आसा ब्रदर. आनी असल्या संदर्भाच्या वेळार ते सगळे घाय म्हज्या भितर आसले. सांजेर हांव फोनार उलयता आसतना म्हजो जावचो काजाचो घोव पियोन आसलो. म्हजें सगळें काळीज तुटून गेलें. कितें करचें म्हूण कळीत ना. म्हाका एक काजार म्हूण धरूं नाका ब्रदर. टोटली हांव तुटला ब्रदर. तो म्हणालो सगळें आय एम सॉरी आनी तशें करिना. म्हाका एक चान्स कितले परत बट म्हाका एक्सेप्ट करूंक जायना. म्हजी तयाराय निर्फळ जाली, म्हजी तयाराय कुडके जाली, म्हजी तयाराय दुकान भरला, म्हजी तयाराय सगळी नाश जाली. आज हांव सकाळी तो रडटा आसा, होल नायट न्हिदोना. सगळी रात म्हज्या दोळ्यांतल्या दुकां गळटा आसा. म्हजी आशा आसली हांवें कितेंच खंयचे चणाचो मोग करूं ना. सगळें म्हजें लायफ म्हज्या आवय खातीर म्हज्या भयणी खातीर हांवें खर्च केलें, हांवें सॅक्रिफायस केलें सगळें. कित्याक ह्या दिसाक हांव राखून रावली. होसू दीस म्हजो पाड जालो, होसू दीस म्हजो नाश जालो, होसू दीस म्हजो दुकान भरलो. ब्रदर कितें करचें म्हूण कळीत ना. तुका तें उतार म्हणलें की मॅथ्यू चॅप्टर 5:14 पळय परतून वाचचें आमी. तुम्ही संसाराचो उजवाड, तुम्ही संसाराचो उजवाड. दोंगराच्या ताळव्यार बांधला ते शहर, दोंगराच्या ताळीवर बांधला ते शहर लिपोन उराना. म्हज्या मोगाचेर तूं एक उजवाड जावंक जाय. तुज्या गांवाच्या घरांत, तुज्या गांवाच्या जिवितांत जावं फुरो तुज्या डॅडीची जिविताची कोडू चिन्नां आजय तुज्या काळजांत आसात. आजय तूं दुखेस्त आसाय, आजय तूं खंतीन आसाय. तो जेजू उजवाड जावन तुज्या जिवितांत रावतलो. तुज्या मुखार म्हूण तो परजळीत शितलो आनी तूं उजवाड जातलें तुज्या गांवाच्या जिवितांत. तूं उजवाड जातलें काजाराच्या जिवितांत. ताच्या जिविताच्या भितर खंयची अस्कत काय आसा जावं. आज तुज्या भितर तुज्या डॅडीची अस्कत काय आसा, ताच्याय जिवितांत खंयची अस्कत काय आसा. आज माग साम 147:3 वो अपुरबायन माग आज. कित्याक देव तुज्या काळजाचे गाय पेकयतलो. देव तुजे सगळे गाय पेकोवन एक नवें काळीज तुका तो रचयतलो. वाची आमी फापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. जेरेमिया चॅप्टर 30:17 पळय. जेरेमिया चॅप्टर 30:17 आमकां जण एकल्या आपुरबायेची उतार आमकां म्हणटा गे हांव तुका परतून भलायकी दितालो आनी तुजे गाय हांव बरें करतलो. एझेकिएल चॅप्टर 36
26-27 एकडे पळय आमी बो अपूर्बायन उतार आज देवाचे आमकां म्हणटा की एक नवे काळीज हांव तुमकां दिता एक नवे काळीज आज हांव तुमकां दिता आणि एक नवो आत्मा हांव तुमचे एक भितर नवो घालतलो. आत्मो आज हांव तुमचे भितर घालतलो कित्याक नवो आत्मो त्या खातीर तयार आयजा कित्याक म्हळ्यार जे कितें पाटी घडलां डिलीट कर खंडीत जावन आज तुका कळ्ळें काजार मागीर कळ्ळां तर डायवर्स दिवंक जातालें तुका जायनातलें न्ही तर तो देव तुज्या पक्षान आसा तो देव तुका सोडचो ना परत मॅथ्यू चॅप्टर 5:4 पळय मॅथ्यू चॅप्टर 5:4 आमकां अपूर्वान म्हणटा की रुदान करता ती कितली रुदान बागी, करता ती कितली भागी देव तांकां बुजयतलो. देव तांकां बुजयतलो बाये आज देव तुका बुजयता सगळी रात तुवें रुदान केलाय आज येदो म्हणजे रुदान करता आसाय तुझे गाय तो जेजू पेकयता तुझे रुदान तो जेजू आज पयस करतलो म्हज्या मगाच्या न्हू या क्रिस्ताच्या जल्माच्या तयारेर मुखार मुखार वयता आसा आमी जावफ्रो आमचे भितर जायते दूख आसा जावफ्रो आमची काळजां पिंजला जावफ्रो आमच्या काळजांत काय पडला आमी स्वीकार करूनातली थोडी गडिता एक्सेप्ट करिना थोडी गडिता आमच्या काळजां झक्क करून रिगला ती आमची काळजां आनी आमच्या मनां सगळी तुटोन गेला ब्रेक केला आमची काळजां फापसालात आज जेजूक सांगा जेजू तुझ्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर वाचता आसतना एक हांव तुजेले मागूंक आशेता जेजू म्हजे काळीज सारके कर म्हजे काळीज सारके कर म्हज्या काळजान पडले गाय आसूं पेकय हे भुरगे म्हणा लागले की ब्रदर 6 वर्सां बापायच्या मोगातान 6 वर्सां प्रायतवन आज पर्यंत बापायच्या मोगातान विंगड जाली ओन्ली हांव चिंतलो म्हाका एक असो नवरो मेळोंक जाय की म्हज्या बापायची खंयची संवय तें आसूंक नसूंक मात्र न्ही की म्हज्या बापायचो मोग ताणें भरती करून दिवंक जाय मोग भरती करून दिला ब्रदर ती संवय सेम हांव दाड्याच्या हुस्क्यार आसतना आजुनूय म्हज्या मोती उडास आसा की दाड्याच्या तोंडांत येवचें स्मेल आनकी उडास आसा ते एक म्हाका नाका आसले ते घडीत हेट करतले हांव तेच घडीत म्हज्या जिवितान मुखार आयले परतून म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 5:9 पळय घडी बर समाधान हाडूंक वावुरतात समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली बागी, ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले तांकां देवाची भुरगीं म्हणून आपयतले. आपयतले समाधान हाडूंक वावरा एक भयणी तेच म्हणलें की पळय तुज्या गांवाचें समाधान हाडूंक वावर तूं जेजू तुका समाधान दितलो तूं दुसऱ्यांक समाधान दिवंक पावताय म्हज्या मगाचे न्हू उजो आपूण खुद्द जळटा आनी कोण लागीं येता ताकाय जळेशिता तशेंच आमची कोडू घडिता आमचें जिवीत कोडू करता मात्र न्ही आमचेर कोण मोगान उलयता तांकांय कोडू करून सोडटा आमी त्या खातीर हाच्या द्वारी आमी कितल्या लोकांची काळजां मनां आज आपडिलात आनी तांची काळजां मनां दुखयलात आनी आमची कोडू चिंतनां कोडू घडिता सगळी तांच्या जिवितान आमी घाला म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्यो क्रिस्ताच्या उंड्याच्या रुपार जेजूक आमच्या काळजां स्वीकार करया एका वराच्या आराधनांत तुजें काळीज तुजें मौन तुजें जिवीत ते जेजूक दी आज सांग कांयच मागा नाका सोम्या घे म्हजें काळीज तुका जेजू हे एक काळीज म्हजें नितळ कर खालते आनी बळें कर एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी सोम्या तुज्या रक्तान म्हजें काळीज नितळ कर एक घडी भर तुमचे दोळे धांपा मोगाळ इश्टा जेजू आज कितली भावणी ह्या लायनीत दुखेस्त आसात धन्या तांची काळजां मनां हातले आराधनान जेजू तांची काळजां संतोशान भरून दी तुज्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर आमी हजर आसतना तीच कुशालकाय आमच्या काळजां भितर दिवन येवं दी आमची काळजां परिवर्तन जावं दी आमची काळजां तुज्या मोगान लासूं दी ह्यो क्रिस्ताच्या उंड्याच्या रुपार येवचे जेजू हे म्हज्या काळजां आपोड म्हजें काळीज कर नितळ म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें
सगळे दिमी घालया ते जेजूक स्वागत करया ताका आराधन करया ताका आमी होगळसया करता सोमिया तुका अर्गा दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गा दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझो मोग करता सोमिया जण एकले म्हणया जेजू सांगा म्हज्या मोगाचें सांगा त्या जेजू तुजो मोग करता जेजू हांव तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून परत एक पटी म्हणा तुजो मोग करता सोम्या संवसाराच्या वस्तूच्यांकी तुजो मोग करता तुका वाकणटा तुका हांव दिनवासता सुम्या तुका वंदिता सुम्या मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता आमचो हात जेजू मगर उक्ते दोऱ्याने म्हणया रिपीट करूया सुम्या म्हज्या धनिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा जॉन चॅप्टर 21 वर्स 7 म्हणटा की तितल्यार जेजूच्या मोगाचे शिशान पेद्रो लागी म्हळे सोमिस्तो सोमिस्तो म्हणटा आसतना सिमांव पेद्रो आयकता मस्ती पाकतना काडून दवरले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडोवन ताणें सरोवरा उडी मारली आज म्हज्या मोगाचे न्हू पेद्रो बरी आमचो मोग जेजूच्या मोगाते मेळोवया आज तर जेजूक सांगया आमचे दोन्ही हात उक्ते धरुया सुम्या जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन सुम्या करता जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू सुम्या तू जेजू म्हजो आसरो तू म्हजो आसरो सुम्या जेजू सुम्या तू जेजू म्हजो बरवसो तू म्हजो बरवसो म्हज्या सुम्या म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या सुम्या तूच म्हजो आधार जावन आसाय तूच म्हजो आधार तूच जावन म्हजो आसाय आसरो जावन आसाय तूच म्हजो आसरो जावन सुम्या आसाय जेजू सुम्या जेजू हर एका वेळार हर एका वेळार तू म्हाका आपोवन आसाय तू म्हाका आपोवन आनी आसाय म्हणून आसाय गे आनी म्हणून आसाय म्हज्या गे. इश्टा म्हज्या इश्टा. म्हज्या इश्टा म्हज्या इश्टा. म्हज्या इश्टा म्हज्या इश्टा. वय सुम्या वय सुम्या. वय सुम्या वय सुम्या. तूच म्हजो आधार तूच म्हजो आधार. म्हज्या काळजात जावन म्हज्या काळजात हांव जावन तुका आराधन करता हांव तुका आराधन हांव करता तुका आराधन करता हांव तुका आराधन हांव करता तुका वाकणटा हांव तुका वाकणटा हांव तुका स्तुती करता हांव तुका स्तुती करता. हालेलुया म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या आमी काळजातान म्हणया वेळार म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा अर्गा तुका अर्गा तुका होगळाप तुका तुका स्तुती तुका तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका होगळाप तुका तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू साम चॅप्टर 100 वर्स 5 म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर बरो सासना थकता ताचो मोग संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विस्वासीपण कित्याक सर्वेस्पर बरो सासनाक थकता ताचो मोग त्या बऱ्या गवळ्या लेगी माग्यायचे दिसा
माग्या म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमी कश्टान आसां दुखान आसां अस्कत काय आसां खंय पळयल्यार कावजुनी पिरांत कॅन्सर म्हणले मारेकार पिडा आज विस्तारून आसा जावं फुरो जेजू आमच्या सगळे समस्या आमी तुज्या मुखार उबारता सुम्या साम चॅप्टर 102 वर्स 17 म्हणटा की निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपारवा करचो ना निराधाराची प्रार्थना हर एका दिसा तो आयकतलो आनी ताच्या मागण्याची तो बेपारवा करचोच ना आज त्या जेजूक आराधन करया सम्याक सांगया सम्या म्हजे मागणे तू हर एक दिसा आयकत आहे म्हज्या मागण्याची तू बेपारवा करचो नाय सम्या म्हजी जिवीतच आज तुज्या हातांत समर्पण दिता म्हजी अस्कत काय म्हजी असमाधान म्हजी इराराय तुज्या मुखार हांव उबारता जेजू साम 95 वर्स 7 म्हणटा कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सरोवाची परजां ताच्या हातांत चलयल्ल्यो शेळयो आज आमी ताच्या हातांत चलयल्ल्यो शेळयो जावन आसा आज त्या सुम्याक आमी आराधन करता आसतना आज त्या सुम्या ते आमचे दिश्ट कांसोवया कित्याक साम चॅप्टर 91 वर्स 6 म्हणटा की आमकां काळोखांत भोंवतल्या मारेचे फुडें दनपारचे नास करगाक तूं भियोंचो नाय कित्याक तो तुजो आसरो तो तुजें सर्वस्व जावन आसा त्या सुम्या म्हणुया आराधन हांव करता सुम्या सरपडून वंदिता आदन्या म्हणून आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया सांगाता म्हणून म्हणया वळार म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता आमचे दोनी हात वयर उबारून विश्वासान म्हणा म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता सुम्या म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा म्हज्या देवा मुझा सोमिया मुझा देवा म्हज्या सोम्या मुझा सोमिया म्हज्या देवा मुझा देवा म्हज्या सोम्या मुझा सोमिया मुझा आमची पिडा आमचे कश्ट आमचे अनवरां इराराय बेजाराय समर्पित कर म्हणया वेळार त्या सोम्याक उलो मारया आनी म्हणया ताका स्तुती करया ताका वाकणया आनी दिनवासून म्हणया वेळार ताका आराधन कर म्हणया आमी ह्या वेळार ताका स्तुती कर म्हणया वेळार ताका वाकणी आमी जाणेकली म्हज्या हालेलुया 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 जेजू आमच्या कष्टामध्ये तू आसाय जेजू आमच्या सलवण्यामध्ये तू आसाय सुम्या आमच्या अस्कयतकायच्या तू आसाय जेजू आमच्या इराराच्या तू आसाय जेजू आमच्या असमाधानात तू आसाय जेजू जेजू बरोबर सांडल्या वेळा तू आसाय जेजू जेजू तुका वाकणटा जेजू तुका स्तुती करता तुका होगोसिता तुका आराधन करता तुका वाकणटा जेजू आमचे सगळे समस्ये जेजू रूपाने म्हणया हालेलुया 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 तुझ्या आणि म्हज्या समस्येच्या मध्ये जेजू हजर आसा जेजू हजर आसा तुझ्या आणि म्हज्या कष्टाच्या मध्ये जेजू हजर आसा तुझ्या आणि म्हज्या समस्येच्या मध्ये जेजू हजर आसा
तुझ्या आणि मुझ्या दुबळीकायच्या मध्ये जेजू हजर असा आमच्या सलोणेच्या मध्ये जेजू हजर असा कावजिणी बिरांत अस्कत काय असमाधान भोगता असताना जेजू आमच्या मध्ये हजर असा तो जेजू या उंड्याची रुपार आमच्या मध्ये हजर झाला उलया ते जेजू लागी म्हज्या मगचनो कांयच मस्ती मेळनातल्या निराश जाल्ल्या शिसांची जिबितान जेजू गेलो इश्टानो कांयच मेळो ना गी तुमकां कांयच मेळो ना गी 18 वर्सां पाठीच्या काणा बागोवन गेल्ल्या त्या स्त्रियेच्या लागीं जेजू उबे रावलो आगे बागोवची आनी गरज ना उबे जा जेजून आपूण बरें करूं नागी 38 वर्सां ताळा देगेन पडोन आसल्या त्या व्यक्ती लागीं जेजू त्या सुवातेर वचून ताच्या 38 वर्साच्या कश्टामध्ये जेजू उबे रावूं नागी आनी ते जेजून म्हणूं नागी उठ तुझे हातून घेवन चल लाजरसच्यो भयण्यो दुका गळोन आसल्या वेळार तांच्या मध्ये जेजू उबे रावूं नागी आनी लाजरसाक जिवंत उठोव नागी आज ते जेजूचे दोळे एकडे दिश्ट लावन पळया सेम जेजू न्ही गी सेम जेजू न्ही गी तोच म्हज्या बगाचेर ते जेजूक आमचे काळीज दिवया आमचे तो जेजू कांयच विसारना पुता तुझे गायल्ले काळीज साम 147 वर्ड्स 3 तुझे फापसल्ले काळीज आज म्हाका दी तुझे गायल्ले काळीज आज म्हाका दी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 तुका समाधान नागी तू असमाधानान कष्टो नसायगी घे मुझे समाधान वो संसार तुका असले समाधान दिना हांव दिता जेजून दिवचे समाधान खरे समाधान त्या समाधान दिवच्या जेजू लागी आज एक जावं त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 हांवूच तो सर्गीत हांव देवन आयिल्लो जिवो उंडो खाता तो सासनाक जियेता संवसारात जिबीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 अकरेची वळी म्हणटागी आनी म्हाका तुमी गंध करची सोण सोडा गंध करची सोडा गंधी बरी जायनाका कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 म्हणटागी हांव बळ्या आनी घालत्या काळजाचो हांव बळ्या आनी घालत्या काळजाचो तो घालत्या काळजो जेजू जॉन चॅप्टर 6 वर्स 16 जेजू उदकान दोन बुडता आसतना मोचवो उदकान बुडता आसतना तांच्या मदें उदकाचे उबे रावन जेजू म्हणा लागलो की हांवूच भियानाकात हांवूच तो जॉन चॅप्टर 6 वर्स 20 म्हणटा की हांवूच तो भियानाकात तोच जेजू तुका म्हाका जण एकल्याक म्हणटा हांवूच तो भियानाकात म्हज्या मोगाचें आसतान पूर्ण आमची दिश्ट त्या जेजूचेर कांसोवया हर एक समस्येच्या मध्ये जेजू उबे रावन आसा हर एक कष्टाच्या मध्ये जेजू उबे रावन आसा आज तुम्ही एकले नान जेजू तुमच्या मध्ये आसा तर जेजूची दिश्ट कांसोवन एक टेस्टमनी अपुरबायची आम्ही आयकुया वळार हांव मांगलोरतावन उलयतां म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजो पूत 1.5 वर्सां जावन भायल्या गांवांत वचोंक ट्राय करतालो ताका साबार अडकळी आयल्यो जाल्यारय हांव पातयेन मागतालें हांवें डिवायड मर्सी टिमाक पेटिशन केल्लें तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें हांव तें रिपीट करतलें ताका नोव्हेंबराच्या
24 तारीखेर मेडिकलान इंटरव्यू मुंबयांत आसले. त्याच टायमार मुंबयांत वस्ती रतीर आसली. 25, 26, 27 तारीखेर हांव आनी म्हजें भयण वचून हजर जाल्या. कळनासतना जेजू कडेन मागताली. आतां नोव्हेंबराच्या 29 तारीखेर विजा ताका मेळ्ळी आनी तो डिसेंबराच्या 6 तारीखेर बैल्या गांवांत गेलो आनी कामाक जॉयन जाला. देवाक जावं हर्गा आनी होगलाप आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता. हर्गान तुका सुमयान जेजू, हर्गान तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. जण एकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांचोवया. हो वेळ काको दिसो जावन आसा. आमी जण एकली त्या काकोदारा जेजू लागीं विस्वासान मागया आनी म्हणया, सतमंता देवा, सर्वपदवीदारा बापा, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भेत संभवलो, आमकां मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उज्यार बसला, थंय तांचे मेल्ल्यांची मुजबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतात, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जिवंतपण, सस्तांची जिवीत. आमेन. सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21. तूं तुकाच खंतीच्या अधीन करिनाका, तूं तुकाच खंतीच्या अधीन करिनाका, चिंता करून तुकाच तूं वळवळयनाका, चिंता करून तुकाच तूं वळवळयनाका. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. देश सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. त्या खातीर तुकाच तूं खंतीच्या अधीन करिनाका. सगळी तुजी खंत बेजाराय जेजूच्या हातान समर्पीत कर. ह्या सक्रामेंतान तो जिवंत आसा. आमचे सगळे समस्येतावन तो परिहार करतना मान बरी कृपया मरले समी तुजे संगता श्रेम देतो सदैव आनी सदैव फळ तुझे जेजू. देवाचे मे आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. साम चॅप्टर 147 वर्स 3. फापसांतली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. नमान बरे कृपयान मरलेले समी तुजे संगता श्रेम देतो सदैव आनी सदैव फळ तुझे जेजू. देवाचे मे आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रवोब चॅप्टर 10 वर्स 22. सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस्त हाडटा, वावुरती कांयच उपकार ना. आज सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस्त हाडटा. नमान बरे कृपयान मरलेले समी तुजे संगता श्रेम देतो सदैव आनी सदैव फळ तुझे जेजू. देवाचे मे आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सिराक चॅप्टर 33 वर्स 1. जो सर्वेस्परची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. तो कश्टान पडत जाल्यारय ताका सुटका मेळटली. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. सांगाता मेळून म्हणया, ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून. ह्या वेळार पहिल्या मिस्त्रान मागया आमच्या मोगाच्या विशेष आमी हर एका गरजे तर मागला. आज मागया परत एपटे मागया. आज साम चॅप्टर 145 वर्स 18 म्हणटा की आपणा उलो मारतल्या समेस्तांक काळ जाता ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आज आमच्या लागीं आसच्या त्या सुम्याले मागया. सुम्या आज आमचे कुटुंब कश्टान आसा, विंगडपणान जिवन आसा, अस्कतकाय आसा, असमाधान आसा, रिणान बुडला, वयर येवंक वाटच मेळना आमकां, खंतीन बुडल्या आमी. आमच्या घरान देदोस्पोर जाला, जावं फुरो खंयची रिपोर्टा द्वारे, जावं फुरो कोणाची उतरां आयकून आज मनोबे थंड विराराय विंगडपण कावजुनी भिरांत निरासपण हे सगळे जेजू आमचेतान पयस कर. जेजू जेजू तुका कळीत आसा. जेजू तुजो आमचो आसरो, तुकाच आमी आराधन करनासा, तुकाच आमी वाखणटाव,
तुकाच आमी स्तुती करता जेजू. आज तुजी दैवीक सकत आमच्या जिवितांत देवय म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. Isaiah chapter 58 verse 11 सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. भिया नाका, सर्वेस्पर सदांच तुमकां वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयत तुमकां दादुशी करतलो आनी तुमच्या कुडीक घटाय दितलो. तुमच्या कुडीक घटाय दितलो. तुमी कांगाल जाला जावं फ्रो सदांच वाट दाखयता. विजा ना म्हण टेन्शनार बसता जावं फ्रो, काम ना म्हण कांगाल जाला जावं फ्रो, बसून बसून थकोन गेले इराराय जाला जावं फ्रो, कितें करचें म्हण कळीत ना देदस्पोर जाला जावं फ्रो, तुमी भिया नाकात. जेजू तुमच्याच मोदे आसा. तुमच्या हर एक कश्टाच्या मोदीत उबे रावन आसा. आज भिया नाकात. आपल्या शिसांक दिश्टी पडोवन तो म्हणा लागलो ते उदकाचेर भिया नाकात, हांवच तो. आज तो जेजू म्हणटा हांवच तो म्हज्या पुता, भिया नाका, कांगाल जायनाका, कावचे नाका, हांवच तो. आज कामनांतल्या हर एकल्या बाबण्या खातीर मागया. दुका गळोवन बरोस सांडल्या जण एकल्या संवसारांत असल्या बाबण्या खातीर मागया. जावं फरो तुजें पॅटिशन, म्हजें पॅटिशन, आमच्या शेजाऱ्याचें पॅटिशन, कोणाची जावं दी. ह्या लायनीर तुमी हजारांनी भाव भयणी हजार आसा जावं फरो, कोणाची समस्या आसूं दी, आमी जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. ताची दैवीक काकूत आमच्या जिवितान वळोवचे चित्र मागया. ताची कृपा आमच्या जिवितान देंवोवचे चित्र मागया. सगळ्या समस्येतावन आमकां परिहार मेळचे खातीर त्या जेजू उलोवमान ताची काकूत आमी अनुभव कर म्हणया. म्हळ्यार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून. साम चॅप्टर 33 वर्स 18 म्हणटा की जी सर्वेस्परा भियातात, जी ताच्या विस्वासी मोगाचेर पातयेवन आसा, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. आज त्या सुम्याची पातयेवन आसय जाल्यार ताची दिश्ट तुजेर ठेवलेली आसा म्हणटा उतार. आज म्हज्या मोगाचेर हर एका वेळार ताची नदर म्हजेर आनी तुजेर लायलेलीच आसा. एकडे मागया आमी आमच्या तरणाट्यां खातीर मागया, आमच्या भुरग्यां खातीर मागया. आज जावं फरो खंयच्या संवयेक सांपडलात, मुखार कितें करचें म्हूण कळीत ना. जावं फरो एग्जामीन ती फेल जाला, जावं फरो आमची भुरगीं शिकना, जावं फरो लॉकडावना द्वारे आणकी ती अस्कत जाला, जावं फरो आमच्या अस्कत काय घटाय दितलो जेजू. Isaiah 41:10 आमच्या सांगात आजार आसा. आज त्या जेजू लागीं मागया, आमच्या भुरग्यां खातीर मागया. काजारां सैरीक मेळना, जावं फरो
जांफ्रो खंयचे वायट सोरो सिगरेट गांजे ड्रग्साक सांपडला जांफ्रो मुखली वाटच मेळना कन्फ्युजन जाला जांफ्रो ती खंयचो कोर्स करचे म्हण तांकां कळीत ना जांफ्रो देदस्पर जाला जांफ्रो बायला गांव वचूंक 20 ट्राय करनासतना जांफ्रो एग्जामी ती फेल जाला सलवणी तें जिवीत अनुभव करूंक केला जांफ्रो विस्वासान जेजूले माग्या मोगाळ इश्टा जेजू तुवें म्हळाय सुम्या जेन्ना तुजे शीस त्या दर्यांत माचली पाकता सरोवरांत माचली पाकता आसतना तुवें म्हणलें गी तुमकां कांयच मेळो ना गी आज सुम्या आमी सोलवले म्हण जेजू सुम्या हर एका दिसा तुजी नदर तुवें आमचेर लायलेली आसाय जेजू हे सलवण येता आमकां निवार सुम्या आमकां एक वाट दाखय आमचे नदर लाय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीपणापासून आयझाया चॅप्टर 30 वर्स 21 जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली हीच ती वाट तिचेर चलोवन वच हीच ती वाट तिचेर चलोवन वच आज त्या वाटेर चलोवन वचूंक जेजू जावं सत वाट आनी जिवीत उतार म्हणटा की हीच ती वाट तिचेर चलोवन वच म्हणल्यार आमच्या कश्टा मध्ये जेजू आसतना जेजूच्या सांगातातून चलोवन वच खंडीत जावं तसो जेजू आमकां उंच मारतलो तो सोन घालचो ना कशें 38 वर्सां ताळ्या देर पडून आसल्या व्यक्तीक म्हणून घे तुजें हांतूळ आनी चल तुज्या घरा आज हर एक कश्टांत आमकां सोडयतलो जेजू आमच्या मदें आसा आज जांफ्रो कोणाली सलाह विचारल्या वेळार खंयची सलाह आमकां दिला जांफ्रो जेजू लागीं सलाह विचारया तो जेजू म्हणटालो भिया नाका हांव तुज्या सांगाता आसा आनी रायट वाट जेजू आमकां दाखयतलो काकूतारा जेजू लागीं काकुती खातीर मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या आमी फरीपणापासून मागया वेळार आमच्या पवित्र सभे खातीर मागया आमच्या बागेवन पापसेबा खातीर सगळ्या कार्डिनलां खातीर सगळ्या आर्च बिस्पां खातीर सगळ्या बिस्पां खातीर सगळ्या याजकां खातीर सगळ्या धर्म भयण्यां खातीर सगळ्या डिकन्सां खातीर सगळ्या सेमिनरी शिक्षक ब्रदर्सां खातीर आनी पवित्र सभेंत वावर करतल्या ल्हाना व्हडांक जेजूच्या समर्पीत मागता आसतना जेजू तांकां राखून वर तांकां सांबाळ सुम्या
हर एक घडी तूं तांच्या सांगात आसता आसतना तांच्या कश्टान दुखाच्या वेळारय तूं तांकां राखून व्हर जेजू. हर एका वेळार तुजी सकत तांचे दिवणी होंदी. मागया म्हणजे आमचे कोणें मागोवंक सांगला, कितल्या लोकां जो वायट संवय सांपडला जाल्यार फरक तांची पिंतीसपणां वळख जाला तांच्या खातीर मागया. कितो रिणार आसा आज गरज गो सेलिंग आसा तांचे खातीर मागया. सगळ्या समस्येंतल्यान सुटका मेळच्या खातीर जण एकल्या सुमेचे ते समर्पीत कर. आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारी आनी सांगाता म्हणया, जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. आमच्या मध्ये आसतलो फादर नॉयल मस्करेनस या आराधन ते मुंदरून उरतले. पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपार करोस आमच्या मध्ये हजार आसच्या जेजू क्रिस्त देव म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सोम्याचो मोग नियाळोंक आमी हांगासर आसा. कित्या खातीर मोग नियाळोंक म्हणून हांव सांगता म्हळ्यार की जर एक मनीस कोणाचोय मोग करता, आमकां आमी जाणा आमी सदां त्या मनशाचें सांगातपण आशेता. त्या मनशान आमकां लागीं आसूंक जाय, ताचे सांगात आमी सदांच उलोवंक जाय, एक संबंद आसा करूंक जाय म्हणली आमची आशा जावन आसता. आनी त्याच देखून आज सोमी आमचो सोडवणदार धनी आनी राय हांगासर आमच्या मदें आसा. कित्याक ताच्या मोगाचो गुर्त जावन आमच्या मदें तो आसा आनी ताजी खुशी तेच जावन आसा. आमी मनशांनी ताजो मोग करूंक जाय आनी तो ताजो मोग आमकां दाखयल्ले बरी आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. जावंक बरो आमच्या समाजांत आमी जियेत आसतना, जावंक बरो आमी खंयसरी आसा, खंयच्याय कंपनीन जावंक बरो, खंयच्याय संस्थान जावंक बरो काम करता, तेन्ना ताचे बरी आमी मोग हेरांक वांटूं जाय म्हणली एक आशा सोम्याची जावन आसा. आनी त्याच देखून सोमी ह्या संवसाराक आयलो म्हणून हांवें तुमकां सांगलें जाल्यार आमकां सोम्यान त्याच उद्देशान ह्या संवसाराक धाडला. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. आनी हो जावन आसलो वर्त उपादेश सोम्यान आमकां हर एकल्याक पाळी जाय म्हणून सोडून हांगा दिवन गेल्लो. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या सोम्याचो उपादेश आमी आमच्या जिणेंत जर पाळटा, आमच्या जिविता मुखांतर, आमच्या करण्या मुखांतर, आमी उलोवच्या उतरां मुखांतर आमी तो सोम्याचो मोग हेरांक दिवंक शकता, तर वर्ती आमी. कित्याक म्हळ्यार एका जेजूच्या इश्टांतय, ह्या जेजूच्या पाटलावदारांतय, ताच्या शिसांतय आसा जंय जाल्ली ती एक वर्ती शेगूण ह्या गूण, ह्या कॅरेक्टरिस्टीक आमी म्हणटा, तें एक लक्षण जावन आसा एकामेकाचो मोग करचें. आज प्रत्येक जावन ह्या सोम्या मुखार बसून मागणें करनासतना आमकां दिस सकत फावो कर सोम्या म्हणलें मागणें आमचें जावं दी, एकामेकाचो मोग करूं. तुजे बरी आमचें थावन जाता तितलें न्ही, तांकी वर्तें करन तांकां कुमोग करूं. जाय अशी कृपा आमकां दी म्हणलें मागणें आमचें जावं दी.
प्रत्येक जावन आद्वेंताच्या काळार आमी आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हो आद्वेंताचो काळी आमकां देवाच्या मोगा विशयी नियाळ करूंक आपयता. कितल्या वर्त्या रितीन देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक ताणें धाडलो. कित्याक म्हळ्यार त्या पुता मोगांत न्हय संवसाराची झडती जावंक जाय, बगार संवसारांत आसलेल्या हर एकल्यान सासणीक जिवीत जोडूंक जाय म्हणली आशा जावन आसलेली देवा बापाची. आपणे आनी मनशा सांगता मोडून गेलेलो तो संबंध परत जोडून येवंक जाय म्हणलो ती एक आशा उद्देश जावन आसलो देवा बापाचो. आनी तें सोम्यान पूर्ण केलें. संबंध परत जोडून दिलो. पण ताचे खातीर ताणें बांदल्लें या दिल्लें मोल वर्तें जावन आसा त्या कुर्सार आपणाचोच जीव ताणें दिल्लो. आनी आद्वेंताच्या काळार देवाचो तो मोग नियाळतना त्या देवाच्या मोगांत पयलो हंत आमी नियाळटा. आनी तो पयलो हंत जावन आसा सोम्यान मनीस जावन ह्या संवसारांत जियोन येवचें. आनी ह्या आद्वेंताची रेतीर आमी करनासा. जिवीत बदलापाक देवान दिल्लो तो उलो आमी पाळनासा. कशें आमी देवाक लागीं येवयेत म्हणल्या विशयी आमी नियाळ केला आसा बारपोटी. आमकां तसो सोमी आज आदार दिवं दी बरी जिणी जियोंक, ताका स्वागत करूंक, ताका स्विकार करूंक जाय आसचें काळीज रुपीत करूंक जाय आसची कृपा तो सोमी आमकां हर एकल्याक फावो करून दी. प्रत्येक जावन मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी देवान आमच्या जिणयेंत दिवच्या गुणां विशयंत आमी नियाळ करतले. सायन्स ऑफ गॉड, गुणां. आनी हा कुणा म्हणलो शब्द आमकां थोडे फावटीपणी वांजेलांत वाचूंक मेळटा. आनी खंयसर वाचूंक मेळटा की म्हळ्यार खंयसर हे फारिजेव आनी शास्त्री शिकपी जेजूसाची येवन म्हणटात तूं देवान धाडलेलो मेसिया म्हण दाखोवच्याक कसली कुणां करून तूं आमकां दाखयताय, कसली कुणां करून तुवें आमकां सांगयत की तूं देवान धाडलेलो म्हणून. गिव अस अ सायन, शो अस अ सायन म्हणून सांगतात. कुणां विचारची. आनी आज आमी नियाळ करता मोगाच्या भाव भयणीनो, खंयच्या रितीन देव आमच्या जिणयेंत कुणां फावो करता. आनी पयल्यान पयलें आमी परन्या सल्ल्याचेर एक दिश्ट घालया. थंयसर देवाच्या मोगाची कुणां जावन आसलेली मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आदाम आनी येवेन पातक कर्ण देवाच्या सदरे मुखले भायर वचोंक जाय पडलें, जेन्ना आपणेंच विगलेपण आपण विणगी आसात म्हणलें देवा मुखार येतना तांकां कळीत जालें, तेन्ना देव तांचें विणगेपण दमच्या खातीर तांकां सामड्याची वस्तू राखून दिता. देवाच्या मोगाची कुणां आपल्या भुरग्यांक नेसयता देव. पातक कर्ण ताजे तावन पयस गेलोलो तो मनीस जाल्यारय देव ताका सामड्याचे वस्तूर करून नेसयता आपल्या मोगाची कुणां. ह्या नोयेच्या काळार जेन्ना लोक थंयसर मजा मारण गम्मत करनासतना, फेस्तां करनासतना, काजर कर्ण दिवन काजर करून घेवन आसतना, पातक जेन्ना मनशाच्या ह्या संवसारा वयर चडोवन येता आसतना देव कशें बुर्तुगोला वरवीं सगळ्या लोकांक नाश कर्ण नोयेच्या कुटुंबाक तो राखून व्हरता. आनी ताचे उपरांत जेन्ना नोयेचें कुटुंब भायर येता देव म्हणटा हें पावसान दोणू तें देव मळबार दाखयता. हें जावन आसा कुणां. आनी मुखार उदका वरवीं हांव संवसाराचो नाश करचो ना. आनी मुखार बुर्तुगोला वरवीं या आवरा वरवीं लोकांचो संपूर्ण नाश हांव करचो ना म्हणून आपल्या मोगाची कुणां जावन तें पावसान दोणू देव दिता. ह्या इस्रायल परजा त्या अरण्यांत कश्ट नासतना आपल्या मोगाची कुणां जावन देव तांकां गरज आसलेलें मान्ना आनी तांकां खावंक जाय आसली सुकणी दिवन तांकां पोसता. ह्या देवातावन पयस वचून देवाच्या विरोध निंदा उलयता आसतना धाडलेले त्या सर्पा वरवीं बाचाव जावच्या एक कुणां जावन पितूळचो सोरोप थंयसर खांब्याचेर उबारलेलो ताचेर दिश्ट लावन तांणी बाचाव जावयेत म्हणलें. देव तांकां साध्य करता.
देवाच्या मोगाची कुणा जाय गी देवाचें उतर काडून वसा. सायन ऑफ गॉड्स लव, देवाच्या मोगाची कुणा ह्या सगळ्या देवाच्या उतरांत आटापून आसात. आनी आज प्रत्येक जावन हांवें येदोळ सांगलें बरी आद्वेंताच्या काळार आमी आसा आनी देवाच्या सोडवणेची कुणा आमी ताजेर आमी नियाळ करनासा. आनी आज तुमचे खातीर सोदू हांव इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांतले 7व्या अध्यायाचे 10 ते 14 मुशेर वाक्य वाचूंक आशेता. Book of Prophet Isaiah, chapter 7, verses 10 to 14. अध्याय 7 वाक्य 10 ते 14. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो हाजें हेडिंग जावन आसा इमॅन्युएलाची कुणा. आनी हांगासर आमी वाचता सर्वेस्परान परतून आहाजा कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक कुणा माग, ती पाताळांतल्या गुंडायांतली वा उंच सर्गा वयली जावन. पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना सर्वेस्परान इसाया मुखांतर आहाजाक म्हळें, दाविदाच्या गालण्यानो चीत दिवन आयका, तुमी मनशांक सतयली तें तुमकां पावलें ना म्हण आतां म्हज्या देवाकी सतोवंक सोदतात. देखून सर्वेस्परस तुमकां एक कुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमॅन्युएल म्हण ताका नांव दवरतली. वायट सोडूंक आनी बरें विंचूंक भुरग्यांक कळीत जायसर तो दंय आनी मोव खातलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें जावन आसा इसाया प्रवाद्याचें प्रावादपण ताणें कर्ण आहाज राया कडेन उलयल्लो. आनी हाजें इल्लें बॅकग्रावंड आमी पळयल्यार थंयसर आमकां कळून येता की आहाज राय सबार रितीन देवाच्या दृश्टेंतान पयस पावलोलो. तो देवाच्या दृश्टेन जें कितें वायट आसा ताणें केल्लें. आनी आतां ह्या वेळार कितें जाता की म्हळ्यार थंयसर ताचे वयर ताच्या राज्या वयर आक्रमण जाता. आनी अशें आक्रमण जातना देव आपणाचें उतर आयकत गी, देव आपणाक कितेंय हेल्प करीत गी या कुमक करीत गी म्हणलें दुबाव नासतना आहाजान थंयसर इसाया प्रवादी येवन एक कुणा दिता आनी म्हणटा, देवा कडेन कुणा माग, देव तुका बाचाव करतलो, ताजे कडेन कुणा माग. म्हणून देवान आहाजराक सांगतना तो नर गाता. आनी त्याच देखून सर्वेस्पर देवच एक कुणा दिता. एक स्त्री, तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एक पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हण नांव दवरतलें. आपल्या लोकां थंय देव कितलो दयाळ काकुळदार म्हणलें हें इमॅन्युएल म्हणलें कुणान दाखयता. देव सोडवणदार, देव रक्षक. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी ह्या प्रावादपणाची परिपूर्णता संपूर्णकाय आमकां वांजेलांत वाचूंक मेळटा जेन्ना गब्रियल बडवो मोरयेक इजबी हाडून येता. आनी थंयसर देवाच्या वर्त्या कुणासर एक वळख झळक आमकां पळोवंक मेळटा. आनी जेन्ना गब्रियल बडवो मोरये लागीं येवन अशें सांगता, नामान मोरये कुर्पेन बरलेले, तुजे थंय देवाची कृपा बरोवन आसा, सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा, तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली. हांगासर वाचलें एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा आनी एका पुताक जल्म दितली, ताका इमॅन्युएल म्हण नांव दवरतलें. थंयसर गब्रियल बडवो मोरयेक अशें सांगता, त्या भुरग्याक तुवें जेजू म्हण नांव दिवंक जाय. आनी जेजू म्हळ्यार इमॅन्युएल ह्या सोडवणदार. देवाची बसवणी ताची कुणा परिपूर्ण जावनची आमी पळयता. आनी ती जावंक पावली सगळ्या मनशा कुळाची वर्ती कुणा, सबार राज्यांच्या, सबार लोकांच्या उन्नतीक आनी अधोगतीक कारण जावंक पावली ती कुणा. देवाच्या मोगाची कुणा आज हांगासर आसा. देवाच्या मोगाची कुणा आज हांगासर आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, द सायन ऑफ गॉड्स लव
इज हियर. उंड्या रोपार आपणाकच आमच्या मदें ताणें सोडलां. आनी तसो सोमी आज आमकां उलो दिता. जावंक बरो आमच्या जिणेंत आमी मोगाच्या भाव भयणीनो कोणा मागोन आसा. जावंक बरो बऱ्या कामाच्या सोदण्यार आसा. जावंक बरो बऱ्या सैरिकेच्या सोदण्यार आसा. जावंक बरो बरी भलायकी मेळा जाय म्हणून आमी राखोन आसा. जावं बरो बऱ्या फुडाराच्या वाटेर आमी वेता आसतना खंयचे म्हणी एक कुणा म्हाका दी जेजू म्हणून आमी आज मागण्या करना आसा. सबार जाणां मोगाच्या भाव भयणी आज ह्या सक्रामेंतांत असो सोमी तुका आनी म्हाका कुणान दिवन आसा. आनी ती कुणां जावन आसा. भियेन आसतना त्या सोम्याची स्तुती करन. त्या सोम्या मुखांतर आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवन हेरांच्या सेवे साकरेंत हेरांच्या मोगांत करसोंचें तसलें जिवीत रुपीत करचें जावन आसा तें कुणां. आज जर जेजू आमी आशिल्लें दिवच्या खातीर आमकां एक खंयच्याय रितीन कुणां दिवन आसा तर दोळे उगडा. सोमी वर्ती कामां करूंक शकता म्हणलें पाती येया. ताणें करचीं कुणां बळया तुमच्या जिणेंत. आधार दितलो सोमी तुमकां. ताच्या उतरा प्रकार ताच्या मोगा प्रकार जियोंक. आनी जेन्ना ती कुणां आमच्या जिणेंत दिसून येतली तेन्ना आमकां सकत मेळटली. मोरये सांगता सांगच्याक आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. देव जर आमकां कुणां दिता तर आमच्या उदारगते खातीर आमच्या बऱ्यापणा खातीर. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो देवान दिल्ली ती कुणां आमी आमच्या जिणेंत घेवन आमी वगेन्स बसूंक जायना. वी हॅव टू बिकम अ सायन फॉर अदर्स. हेरां खातीर तांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी एक कुणां जावंक आसा. तांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी कुणां जावंक आसा. जशें सोमी आपल्या मोगाची एक संकेत ह्या कुणां जावन हांगासर उंड्या रोपार आसा जाल्यार आमी सोम्या बरी कश्ट सोंसून जावंक बरो आमकां कुडसार मरोंक तो एक अवकाश मेळना जावंक बरो. पूण आमचें सगळें कितें बरेंपण करूंक जाता जाल्यार तें कर कुमोग करन. ह्या संवसारांत सोम्याचें हाजीरपण आजुनूय आसा. सोम्याचो मोग आजुनूय आसा म्हणलें कुणां दाखोवंक जायशी करपा. आज प्रत्येक जावन ह्या येवकारिस्तांत उंड्या रोपार हजर आसच्या जेजूतान मागया. ताची कुणां आमच्या जिणेंत वळखोंक बगूंक जायशी करपा तूं आमकां हर एकल्याक दिवं दी. तशेंच ती बघून आमी हेरांक कुणां जावंक जायशी करपाय तसो सर्वेस्पर देव आमकां हर एकल्या फावो करनी म्हणून आमी मागया. आमेन. सगळे आमी देमी घाली आजक आमचे खातीर मागतालो. सर्वेस्परा देवा आमी तुका दिनवासता. आज प्रत्येक जावन तुवें आमकां आमच्या जिणेंत केल्या समेत उपकारा पासत आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या सारकेच आनी स्वरुपायची जावन तुवें आमकां रचलाय. तुज्या मोगान तुज्या देण्यांनी तुजे सिकुरपेन तुवें आमकां हर एकल्याक नेटयलाय. तुजे जावन पातकन पयस गेल्यारी तूं आमकां परत परत तुज्या गोपान ओडून फाटीं आपूण हाडताय. आमी कितेंय भवार्थान विसारल्यार आमकां ना म्हणनासतना एका खऱ्या बापाय सारक्या मोगान तो फाव करताय. आज प्रत्येक जावन ह्या सुमेस्त उपकारां पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी वळखता हांव सोम्या जेजू ह्या उंड्या रुपार तूं खरोच हजर आसाय. आनी आमची जिणी तूं पळयोवन आसाय आनी आमी जें कितें मागोन आसा तें आमकां तूं फाव करनासाय. आज प्रत्येक जावन सोम्या हांगासर रावन आसतना हांव मागणें करता हांगासर आसच्या म्हज्या समेस्त भाव भयणी पासत तुजे मुखार आयल्यान ती जावंक बरो सबार जाणां आज हांगासर आसात तुजे जावन कितें कुणां मागोन घेवन आसात. सोम्या आमकां एक कुणां दी फावो कर म्हणून ती मागोन आसात. बरेंपण जावन आसा म्हणल्या विशयांत एक कन्फर्मेशन मेळोन दी म्हणल्या खातीर राखोन आसात. सबार जाणां कामाच्या सोदण्यार आसात. सबार जाणांचे पासपोर्ट शिरकोन पडल्यात. विजाचे समस्या आसात. इंटरव्यू कडेन प्रॉब्लेम जाला. हे जावंक बरो सबार जाणां फुडाराच्या वाटेर विंसवण करूंक कशें करचें म्हणलें कळीत नासतना हांगासर आसात. सोम्या एक कुणां दी म्हूण राखून आसात. तशेंच सोम्या आज सबार जाणां आपलें शिकाप घेवन तुज्या मुखार आयल्यांत शिकलेलें तांच्या मतीक वचना
विणसवण करून तांकां कश्ट जाल्या कितें शिकचें कशें मुखार येवचें जिणेंत म्हणलें तांकां कळीत ना. हे सांग पुरो सबार जाणां आपल्या विजा खातीर अप्लाय करून राखून आसात. विजा मेळोंक ना आनी ती तुजे मुखार आसात. सोम्या एक कोणा दी म्हणून ती तुजे कडेन मागोन आसात. ह्या जावंक पुरो सोम्या आज सबार जाणां भुरगीं तुजे मुखार आसात. बरें करून शिकोवंक तांकां मत जाय एक कोणा दाखय सोम्या म्हणून आज तुजे मुखार आसात. सबार जाणां आवय बापाय आपल्या भुरग्यां पासून मागोन आसात. भुरग्यांचे उन्नती खातीर तांच्या जिणेच्या मुखार बरें जावचे खातीर मागोन आसात. सबार जाणां आज हॉस्पिटलांत आसात. सबार रितीन पिडेशिरेन कश्टोन आसात. जावंक पुरो सबार जाणां आर्थीक रितीन हांगा पिडेन कश्टोन आसात. आर्थीक रितीन परिस्थिती बरी ना, पयशे ना, लोन आसा, रीण आसा, जाग्याचे समस्या आसात आनी हेर सबार रितीन कश्टोन सबार जाणां तुजे मुखार आयल्यात आनी तांचो बरोवसो जावन आसा तूं सर्वेस्परा. आज ती तुजे जावन कोणा मागोन आसात. जावंक पुरो सबार रितीन आमकां आज मागणी हांगासर धाडल्यान, वॉट्सॅपाचेर कॉल करून सांगल्यान, सबार जाण युट्यूबार मागणी घाल्यान. तशेंच सबार जाणांनी आमकां वैयक्तीक रितीन याजकांक तशेंच ह्या मागण्याच्या संद्यांक समेस्तांक येवन सांगलां म्हजे खातीर मागा. आज सबार जाणांची समेस्तांची मागणी सर्वेस्परा तुज्या मुखार हांव उबारून दवरतां. दी कुणा सर्वेस्परा जशें तुज्या पुताक तुज्या मोगाची कुणा जावन ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय तशेंच आज तुज्या पुता मुखार आमी मागणें करनासतना तुज्या मुखार आमी दिंब्यार पडोन आसतना आमच्या जिणेंत कुणा दी. आमकां बरें कर. जे कितें आमच्या जिणेंत गरज आसा आमी तुज्या मुखार दवरलेली सर आमची मागणी प्रार्थना विणवण्यो सगळे तुजेच दयेन आमकां फोव कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता हांव. आमेन. आमची तकले बागोवया. निमाण्या बेसांवाक आमी तयार जावया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो विशेष ह्या दिसांनी हांव तुमच्या खातीर मागतालो आनी एंटायर आमचे डिवायन मर्सी टीम तुमच्या खातीर मागतले. कित्याक ह्या दिसांनी जायते तुमी बिजी आसा, तयार आसा. फेस्तां फंक्शनां जावं फ्रो क्रिसमस तयारी हर एका देव तुमकां राखून व्हरून दी. हो हप्तो वो अपुर्वेचो तयार आसूं जावं दी. जावं फ्रो आत्म्याची जावं फ्रो घराची हर एकान ती देव तुमकां सांगात दिवन दी. वायटाक पयस दवरा. आसतावन आमी जायते गम्मत काय आसता आसतना बऱ्या रितीन एन्जॉय करा. केदाळारी जावं फ्रो बेबद्या पोवण वायट पोवण हे आमच्या जिवितांत तरी गाना जावं दी. हर एक तयार देव तुमकां आशिर्वादीत करून दी, बेसांवांनी भरून दी, कृपेन भरून दी. निरंतरी आमी तुमचे तर मागता. खंयची पॅटिशन ह्या दिसांनी आसा धाडा, कित्याक विशेश आमी तुमचे तर मागता. स्वामीचे सकत तुमचे देवन येवन दी. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी जण एकले आयकुया. ते जेजू अर्घा दिया, वाकणया आनी दिनवास या. तलान ब्रदर हांव जेश्तान उलयतां सेकंड स्टँडर. म्हाका परिसर पुरो येनाटलें. आतां म्हाका पुरो मोतीक येता. म्हाका दिसता ताप आसलो. म्हाका मम्मीन मंड्याक हात दवर न्हू. मम्मीन मागणे म्हाका. आतां ताप सुटला. हालेलुया हालेलुया.
लॉर्ड हालेलुया. हांव डिना डिसोजा मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या मांयची साक्ष दिवंक येता. म्हज्या मांयक 2 दिसां पयलीं ती राती मागणें जावन उठ्ठा आसतना तिच्या पांयांक कठीण दूख आयली. तिका सोलोंकी जावना, तिका पांय तेंकुकी जावना, ती दुखीन मस्त कश्ट जाताली. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतार आमकां दिलें. ते आमी देवाचें उतार सकाळां मेळोवन आमी रिपीट करन आसल्यांव आनी सकाळीं दनपाराचें मागणें आमी आयकून आसल्यांव. 2 दिसां उपरांत तिची दूख इल्लीशी उणी जावन आयली आनी तिका बरी भलायकी लाबली. येदे व्हड्या जाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या मिसावां तांकां आमी बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हजें नांव जुलियाना. हांव मंगळूरतावन. म्हाका सुमार 1 म्हयन्या तावन म्हाका ब्रेस्ट पेन आहलें. ताका हांवें वखद केलें 2 फावटी, बट म्हाका खंयच्यान ती समाधान मेळूं ना. मागीर म्हाका डॉक्टरान म्हळें तुवें स्कॅनिंग करचें म्हणून. त्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांच रिपीट करना आहली आनी हांव स्कॅनिंगा टायमार रिपीट केलें आनी म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल केले. इतले व्हडले अजाप केल्यार देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक इतलो व्हडलो उपकार आनी म्हजे खातीर मागल्याक तुमकां देव पुरा रित्यांनी वर्त्यांनी आशिर्वाद दिवन दी म्हूण हांव देवा लागीं मागतां. थँक्यू जिजस. हालेलुया. अर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. ही म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजो आजोपाय सीक आसलो आनी हांवें डिवायन ग्रुपाक पेटिशन धाडली आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली. हांव ते भावार्थान सदांय रिपीट करताली आनी म्हजो आजोपाय आतां बरो आसा. म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाचेर देवा बापा लागीं विंचणार आशिर्वादा मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस.